वडचडे मतदारसंघातील असोल्डा पंचायत क्षेत्रात प्रस्तावित लोडिंग अनलोडिंग जेटी विरोधात स्थानिक नागरिकांमध्ये तीव्र नाराजी पसरली आहे. या प्रकल्पामुळे पर्यावरण आणि स्थानिकांच्या उपजीविकेवर परिणाम होण्याची भीती व्यक्त करत ग्रामस्थ रस्त्यावर उतरले आहेत. कोणत्याही परिस्थितीत ही जेटी उभारू देणार नाही असा ठाम इशारा स्थानिकांनी दिला असून प्रशासनाने तातडीने हस्तक्षेप करावा अशी मागणी करण्यात येत आहे. आमगेले आता ओडार आणि शेळवण हे दोन्ही सायडीच्यान ही लोडिंग अनलोडिंग जेटी येयल्ली आसा आणि ह्यो दोन्ही अनलोडिंग आणि लोडिंग जेटी आयिल्ले उपरांत कितें येतले अनलोडिंग म्हणल्यार जातली कितें ह्या खातीर लोक एकदम भिवन आसलो. कित्याक आमगेले आतां हे सरावंडींग सगळे जावं शेळवण सावन कुडचड्यार आनी हे सायडीन आमी पळोवपाक वचत जाल्यार 14 जेटी आसा थंय खाली लोडिंग जाता अनलोडिंग खंय जायना. जाल्यार आतां ही अनलोडिंग कितें जातली काय हे आमच्या मनां येयल्लें आहा. ह्या आमच्या मनां येयल्ली उपरांत आमी कितें केलें आमी ताबडतोब सगळे लोकांनी एकठांय जाले आनी आमी ताबडतोब एनजीटी धांव घेतली. आनी ऑर्डर सायडीच्यान हांव रिप्रेझेंट जालो आनी आमच्या शेळवणच्या सायडीच्यान परेश देसाय हो रिप्रेझेंट जालो. आनी आतां आमकां एनजीटीन अशी ऑर्डर दिल्ली आसा की हांगा हो जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले बगर तुमच्यान कसोच करूंक जायना. विलेज पंचायत ऑफ असोल्डा ही आमची पुराय आमचो तांचो तेंको आमकां आसा आनी त्या खातीर आमी बी सगळे लोक एकमतान सामके म्हणल्यार आतां एक वेळार आमकां सगळ्यांक एक राग कसो येयल्लो आसा आनी त्या खातीर आमी 23 तारखेर फेब्रुवारीच्या 23 तारखेर सगळे लोक एकठांय जावन व्हडे संख्येन आमी इसीचेर एक हें व्हरपाक केला मोर्चा व्हरपाक केल्लो आसा. सरकार हे सगळें जाणून बुजून करता अशें दिसता तुमकां हे सगळें. पळय आतां कितें आसा सरकारा वाटेन तें कितें सांगता तुका हांव तें अशें जाल्लें आसा की सरकारा जेन्ना आमी सगळे तरेच्यान आमचे जावं आमचे जे निलेश काब्राल सर जे आसा ते पासून आमी तांकां तितले फावटी मेळ्ळे आनी ताका हे बाबतीन आमी इन्फॉर्मेशन दिलें पूण तो जायना म्हणटा. पूण जायना म्हणले म्हणून आमी तें ओगी तशें घेवन बसले म्हणून जायना. आमी हांगा तेंची कितें जाल्लें आसा हांगा तेंची मुवमेंट चालू आसा जायना म्हणून तो म्हणटा हे सायडीन ही झाडां ते सायडीच्यान ती वाट करपाक तयारी केल्ली आसा तेणी. म्हणटकच सरकार आतां तेजेर खरेपणी गंभीर आसा की ना आसा म्हणटा आमकां कळना पूण लोक गंभीर आसा. दुयेंत आसता तेन्ना आवय बापायक रोखडे कळटा बाबा आपणा भुरग्याक जोर आयला ना कितें जालें म्हणून. आज आमी रस्त्यार येवन बॉब मारची पडटा की बाबा हें नाका तें नाका तें नाका म्हणून. सरकारा आयडिया कित्याक ना सरकार इतलो इनसेन्सिटीव कित्याक लागून जाला तो म्हाका कळना. सरकाराचेर हांव कमेंट कांय करना पूण जे भितर ऑफिसर बसल्या जे म्हणटा की हांगा मॅनग्रोव डिस्ट्रॉय जायना आनी हें डिस्ट्रॉय ना. म्हजे फुड्यान बोट आसा बारकेली डिंगी हांव ते ऑफिसर कोण आसा तेंच्यांनी म्हजे बरोबर बसचें विथ कॅमेरा टीम हांव तांकां दाखयता मॅनग्रोव म्हणल्यार कितें तें. हांगा आतां आमचे तुमी न्हंयक भितर भोंवले आमची फ्लोरा फॉना पळयले रातचे टायमार जर तुमी गेले सगळी जी शेवणीं आसा आमची बोकी जावं ती आमची त्या मॅनग्रोवाचेर रातची रेस्ट करता तांची बर्ड ब्रिडींग जाता ते थंय जाता. फाल्यां आमचे न्हंयक भितर आमचे भितर न्हंयक आमचो नॅशनल जे आमचे फीश आसा तो शेवटो आनी आमची न्हंय आसा ती जुवारी जावं कुशावती न्हंय इट इज व्हेरी रिच विथ दॅट फीश म्युलेट म्हणटा ताका आमी. मागीर कुल्ल्यो आसतल्यो खुबसो जीव जंतू आसा ह्या न्हंयक भितर सगळो काबार करपाक उठला हे. आनी एक मनीस जो दिनार तारका जाका हांव राक्षस म्हणटा आज राक्षस तो म्हाका खबर ना तो हे पयशे घेवन खंय वचपाचो आसा तो. पूण हे लोकांचे बाबा श्राप घेनाका तूं कित्याक तूं आख्खो गांव डिस्ट्रॉय करपाक उठला. आनी आमी जर उठले आनी आमी उठ्ठले टायम येता तेन्ना हे फर्स्ट गियरां आसा आतां उठले न्ही तूं एकलो मनीस आनी तुजे बरोबर हे ऑफिसर 10-15 आसत तुज्यान आमकां पेलपा जावपाना. ही शिटकावणी ताका लास्ट फावटी हांव सांगता ताका कितें तें बाबा चिंतून कर तूं. तुम्ही पळयले आसता ते आतां व्हिडिओ तुम्ही पळयले आसतलो की हेजे जो ट्रॅक जो आसा ह्या ट्रकाच्या ह्या सायडीच्यान रायट सायडीच्यान हो जो प्रोजेक्ट येतलो आनी लेफ्टाक जो आसा तो आमचो गांव आसा. सादारण 150-200 लोकांची घरां आसात आनीक डिस्टन्स म्हाका एक 10 ते 20 मिटर डिस्टन्स ना. तुमी पळयता फाटलो जो पार्ट आहा सगळे हांगा पळयताले ते आनी हांगा थंय प्रोजेक्ट जातलो. आतां सगळ्याक पयलीं सांगपाचें म्हणल्यार जेन्ना हो प्रोजेक्ट तांकां रिपोर्ट जो पावलो न्हू तेन्ना ते मेन्शन केला की आमी अंडर RTI जेन्ना मागले तेन्ना आमकां ते रिपोर्टाचे आमकां वाचूंक मेळ्ळें की ह्या जाग्यार तेणें बॅरन लँड दाखयलेले आसात. तुमी पळयता हांगा कितले जवळ जवळ 10 ते 15,000 माड आसात मँग्रुव्स आसात आमगे ट्रेडिशनल फिशींग पॉयंट जे आसात एग्रीकल्चर आसा हे सगळे जे तेणी स्कीप केल्ले आसा आनी फेक जो रिपोर्ट करून ते परमिशन मागले पळय न्हू हितून म्हाका दिसता खंय तरी कितें तरी गोड बंगला आसा म्हणून. इतली लागीं गांवांक आनी इतली झाडां एक आमकां पर्सनली जर एक झाड मारतले जाल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमकां त्रास करता आनी हांगा जवळ जवळ 10 ते 15,000 हांगा झाडां मरतलीं म्हणल्यार माड जे आहा ते वतले. तदुपरी आमचें शेत आसा पर्सनली म्हाजें बी हांगा शेत आसा
लोक हांगा ट्रेडिशनल फिशींग करतात. आतां हो प्रोजेक्ट बंद करून ह्या लोकांक आमकां पोस खावपाक हांव सरकारच म्हणना, खंयची कंपनी जी येता दिनार सरकारी जी हांगा कंपनी येता ती कंपनी प्रोजेक्ट हाडून आपल्या बसांत पयशे घेवन आमकां मारपाक सोदता काय दिसता म्हाका. दुसरी म्हणल्यार वास्को जे आमी पळयलां, जे प्रकरण जे पळयलां क्लोशाचें ते अत्यंत गंभीर आसा. वास्कोकार कितलीं वर्सां झगडटात आनी हेल्था बाबतींत रडटा बावडे, आनी ही परिस्थिती आमचेर येतली म्हणून आमी आज सगळे यूथ म्हण, जाणटी म्हण, भुरगीं म्हण, बाळा म्हण, बायलां म्हण सगळीं आमी एक जाल्ले आसा आनी आमी एक निर्णय घेतलेलो आसा की आमी फाल्यां परां 23 तारखेर आमी एनवायरमेंटल डिपार्टमेंटाचेर पणजी पाड्ड्यार आमी एक मोर्चा व्हरतलो, एक पिसफूल मोर्चा व्हरतलो. फक्त सरकाराक आनीक जे कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आसा तांकां दाखोवपाक जाय की आमकां बाबा हो प्रोजेक्ट नाका. कारण इतली लागीं जे घरां आसा हे घरां आमचे प्रोजेक्टा वयल्यान आमकां जर मार जर बसता जाल्यार खंयचो मनीस वगीर रावपाना. खंयच्या म्हणजे पोटार जर मारलें जाल्यार मनीस सदांच रावता. आनी ते पोट तिडकीन आमी फाल्यां 23 तारखेर हो मोर्चा व्हरपाक आमी पणजे वतले. हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की हे जे संघट जे आयल्या फक्त आमकां होर्डर आनी शेवणपुरती मर्यादीत ना. कारण आमी सायंटिफिकली प्रूव जाल्लें आसा की जो डस्ट जो आसा कार्बनाचो तो जवळ जवळ 10 ते 12 किलोमिटर ट्रॅव्हल जाता. तो हेजेर आमकां क्लियर कळटा की हो जो डस्ट हांगा जर रेस जातलो, वयर वाऱ्यान वतलो, तो कुडचड्यार म्हण, शेळडे म्हण, चांदोर म्हण सगळे वाठाराक एक्सपोज जातलो आनी लोकांक त्रास जातले. हांव मागता की प्रत्येकानी आमकां सहकार्य करपाची गरज आसा. आनीक 23 तारखेर जेन्ना आमी पणजे वतले 9 आमी हांगच्यान बशी सोडटल्यो, सगळ्यांनी एक स्वखुशीन आनीक वॉलंटरीली आमकां सपोर्ट करचो. कारण हे जे संकट आसा ते फक्त आमची पुरती मर्यादीत ना. होर्डर आनीक शेवणां इतले लोकां मर्यादीत ना. प्रत्येकाच्या लायफाक धोको आसा, ट्रेड आसा. आमकां सहकार्य करचें.